सगळे जाले जाले उपरांत आतां कितें आहा, तेंच्यांनी जे जे डॅमेजीस केले, डिस्ट्रक्शन केले, जे मशिनरी यूज करून, जे वॉटर सावनावलीसून जे वॉटर पायपलायन 600 डायाची ते एका 5 कडेन गोला अजून तेंचे रिपेर जायना. आमकां बोगद्याच्या लोकांक, जेटीकाराच्या लोकांक उदकाक खूब त्रास जाता. तशेंच तेंच्यांनी सेवरेज चेंबर, 4-5 सेवरेज चेंबर तेंच्यांनी फोडून उडयला. सो तेंचे सेवरेज सेवरेज वॉटर सगळ्याक फ्लो आहा. आमची मुस्लीम भावाची कब्रस्तानाची जे वॉटर लायन आहा ती मेन बॉटमांतल्यान उखलून उखलून काडल्या. ते जेईकी ऑलरेडी सांगला. प्लस तेंच्या केबलाक गव्हर्मेंटान लास्ट लास्ट टेन्युअरान जेन्ना आमचो मिलिंद सर आसलो तेन्ना एक रोड एडिटीव ट्रेंड मारले जे घालपाक. सो तेंच्यांनी ते सगळे डिस्ट्रक्शन मशिनरी करून सगळे फोडून भरपूर लॉस केला. आतां एक करून गेलो, फाल्यां एक कोण हें करतलो? त्या खातीर आमी एक सीओक आयज लेटर केला. तुमी पळोवंक शकता, सीओक लेटर केला. हितून सगळे डिटेल आमी मेन्शन केल्या. बाबा जे जे तुमी डिस्ट्रक्शन केला तांकां तुमी रायट करा, बरया तांकां आनी तेंचे कडल्यान कॉस्ट रिकवर करून घ्या. आतां कावन्सिलान थोड्यांनी मेमोरेंडम दिला. 5 आनी 6 जो कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी सांगला बाबा खंय तरी काल तो जागो हें जालो, कॅन्सल जावन दुसऱ्या जाग्यार घेतले. खरोखरच हांव मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सराचे धन्यवाद मागता बाबा तेणी तो एज पर कितें लोकांच्या हिता खातीर केलें आनी जायशेंच जालें. आनी खंय तरी ती फोडटा तेन्ना खंय तरी पायपलायन फोडल्या नाल्यार नल्ला फोडला, ते रिजिस्ट्रेशन करपाक परत आमी ते तांकां लेटर करतले आनी ते खंय तरी करून घेतले म्हणून तेच्या खातीर आयज सॅटिस्फॅक्शन दवरलो आमी 3:30 विथ थंयसरल्या कावन्सिलराक म्हणून. न्यू आतां कन्स्ट्रक्शन जावपाचें आसा तेच्या खातीर म्युनिसिपालिटीची जी जागो आसा APCL तो टेंपररी शिफ्टींग आसलें. पूण एक्चुली कितें जालें, हो पॉयंट जो आसा तो बीन म्हटल्यार प्रॉपर डिस्कशन जावंक ना आनी कन्फर्मेशनाक येयलें. पूण असो केन्नाच हो आतां व्हडलो इश्यू आसा एक्चुली पळोवपाक गेल्यार जाल्यार, कित्याक ती एक जागो म्युनिसिपालिटीचो, ताका एक एक प्रॉपर हें आसता, डिस्कशन जावपाक जाय बाबा ते कितले आमकां रेवेन्यू मेळटले ते फूल कावन्सिलाक एक भितर घेवन डिस्कस जावंक जाय आसलो आनी तसो हो पॉयंट डिस्कस जावंक ना आनी डायरेक्ट कन्फर्मेशनाक येयला. ताका लागून हांवें हो पॉयंट ऑब्जेक्शन घेतला आनी पॉयंट काडपाक लायला.